गणपती करतना माती मळपाक त्रास जातालो म्हूण कांय मुर्तीकार पॉपचे गणपती हाडटात. हे त्रास जावचे न्हय म्हूण मुर्तीकारांक माती मळपा खातीर मशिनांचें वांटप केलां, अशें मांद्रेचो आमदार जी तारोलकारान सांगलें. शेनवारा मांद्रेच्या मुर्तीकारांक माती मळपाच्या मशिनाचें वांटप केले उपरांत आमदार उलयतालो. जे शाळा पयलींचे आसले ते आनी जे गणपती करताले तांकां ऑर्डरी खूब आसल्या कारणान माती कालोवप आनी हे त्रास जाताले. ताका लागून ही मिशिनां कित्याक दिल्यात, हे इजी पडटले. आनी मिशिन्स बीन दिल्या कारणान हे जे प्लास्टर ऑफ पॅरीस भायल्यान हाडटात, कित्याक पळय कशें एका शाळेन जर 150 गणपतीची ऑर्डर आसता, म्हणजे प्रत्येक घरान 150, वार्षीक 150 करतात आनी तेचे कडेन मॅन पॉवर ना आनी माती कालोवपाक टायम लागता आनी इश्यूज आसता. ताका लागून ही मिशिन्स गावल्या उपरांत ते ते परत त्या ट्रॅकार येतले. येदे व्हडले ऑर्डर्स आसता म्हणून तांकां ते सफिशंट काम करपाक इजी जाय, टफ जाता म्हणून भायल्यान हाडटाले. म्हाका दिसता हे आमी दिल्या उपरांत खंय तरी रिड्यूस जातले, कित्याक प्लास्टर ऑफ पॅरीस म्हणटा तो एनवायरमेंटाक आमच्या हार्मफूल आनी इन फ्युचर आमकां त्रासदायक तो आमच्या समाजान. म्हणजे सोसायटीन, म्हणजे एनवायरमेंट पळोवंक गेले जाल्यार तो आमकां त्रासदायक आहा. ताका लागून मिशीन्स दिल्या कारणान ती आपले परत आपली कला जी पयलींच्यान चालू आसली ती म्हाका दिसता ते सुरवात करता.